नमस्कार अबय, हांव आतां हांगासर शारदा कॉलनीन आहा, बिचोले। हे तुमकां हांगासर गटार दिसता हे पळय, गटार आसा। ह्या गटारां खातीर तेंच्यांनी मुन्सिपाल्टीन लादयो हाडलेल्यो हे पळय। हे सायडीक, दोनूय सायडीक रोडाच्या सायडीक गटारां दिसता तुमकां। आनी ह्यो लादयो आहा त्यो हांगासर उडयल्या हे पळय, गटारां हे पळय। ही गटारां पुरली सुद्दां। हे गटार आतां फुडले गटार आसा हे पळय, फुडें गटार आहा आयल्यान ते पुरोन गेला फूल। आनी हांगासर हे पळय दोनूय सायडीक गटार आसा पळय, ती थोड्यो लादयो तेंच्यांनी थंय लोक रावता तेंच्यांनी आपल्याक जाय थंय लावन घेतल्या, आनी बाकीच्यो त्यो लावंक ना, त्यो तश्यो सांडल्या। त्यो हांगासर हाडून हे पळय उडयल्या तेंच्यांनी। त्यो कितें यूज करूंक ना तेंचो, कितें तेंच्यांनी पब्लिकाचो वेस्ट केला पयसो हांगासर हाडून। पळय हांगासर त्यो लादयो उडयल्या तेंच्यांनी, त्यो तश्यो हांगासर आहा आतां, घालूंक ना कांय ना, तश्यो हाडून उडयल्या पळय। तेजो तेंच्यांनी यूज करूंक जाय आसलो, पूण त्यो तश्योच थंय दवरले पळय लादयो। त्यो हांगात आहा, त्यो अश्यो उडयल्या त्यो हांगासर। ह्यो ज्यो लादयो आसात त्यो जवळ जवळ एक वरास जाले आतां ते थंयच पडून आहात। पब्लिकाचो पयसो वेस्ट जाता थंयसर, तो प्लीज तो पयसो वेस्ट करचो न्हू। हांव रिक्वेस्ट करतां कॉन्सर्न ऑथोरिटी कडेन, मुन्सिपाल्टी कडेन, की ज्यो त्यो लादयो ज्यो ह्यो आहा त्यो ज्या जाग्यार घालपाक हाडलेल्यो थंय घालच्यो, नाजाल्यार आनीक खंयसर तरी त्यो यूज करच्यो। हें हांव रिक्वेस्ट करतां, पब्लिकाचो प्लीज पयसो वेस्ट करूं नाका। इतलेंच हांव कॉन्सर्न ऑथोरिटी कडेन मागता। गोंयच्या पात्रांवा खातीर राम शिरगांवकर, रेवोल्युशनरी गोवन्स मेंबर, बिचोले। देव बरें करूं।